घंटे 7 कळवला तुम्ही मग मागशी पळयता अशा लाईन पळयतना तुमकां कोण नसू पुरो आमी आजी काही येवन पोवनाची म्हूण सांगू न्हू. पेज्जे जवानाक 100 वर्सां पूर्ण करून स्टार्ट जाल्लेले म्हणून आशिल्लें म्हाका वता सुपर आसा सुपर म्हण सुपर असं जेवण ही मेळना लायक घंटे 7 कळवला तुम्ही मग मागशी पळयता अशा लाईन पळयतना तुमकां कोण नसू पुरो आमी आजी काही येवन पोवनाची म्हूण सांगू न्हू. कोडियाल तेराच्या विशेष संचिकेक तुमकां पुरे जनांक मोगान स्वागत. हांव रजत भंडारकर. आज आमी विठोब देवस्थान आशित आसल्या श्रीनिवास कल्याण मंटपाक येवन पोवलांची. हांगा तुमी मागशी पळयता आसाची पेज्जे जेवणाच्या एक संभ्रम हांगा पुरे जन हांगा लायनार राबल्यांची भितर वचाक राखून राबिल्ले आसाची. हें एक पेज्जे जेवण आमी वय एक जेवका म्हणले एक उद्देशान पुरे जन ಒಟ್ಟು मेळ्ळ्यांची. आयची ह्या संचिकेंतू आमी तुमकां पेज्जे जेवणा ಬಗ್ಗೆ मस्त पुरे माहिती मुखार दिता वताची. आयचे संचिके पळोवन तुमकां मस्त माहिती मेळटा म्हणून हांव लेखता आसा पळयता राबा. आमगेला समाजातून स्कुला चढू वचू येतं हांवें एक ऑफिसा वच्चे पुढे आमी एक पेज्जे जेवण एक स्वीकार करून वचू का म्हणले एक उद्देशान हांगा पुरे जन व्यवस्थित रितीरी लायनारी भितर येता आसाची. तशीच हांगा भितर आयिल्ले आसाताची वॉलंटियर्स वय तांकां चंद रितीरी एक बैसाची वेवस्था वय भितर आसा. एक पंताक वांट जातरी वग्गी वग्गी क्लिनींग करून क्लिनींग जातरी अपास दोन्ही पटीक हे हॉल तयार जाता. हे पुरे विज्युअल्स तुमकां मुखार दाखयता वताचे. हांव भितर आयिल्लो सांगा पेज्जे जेवणाच्या एक हॉलाक हांगा आनी कशें पुरे चलता म्हूण सांगून आमी आनी मुखार पळयता वचा. आमगे विठोब देवस्थानाचे मुख्य अर्चक जावन आशिल्ल्या सुब्रमण्य भटमाम आसाचे. भटमाम हांगा पेज्जे जेवण तेरा वेळारी निरंतर 5 दिवस चलता. हाजे ಬಗ್ಗೆ एक ಸ್ವಲ್ಪ ಮಾಹಿತಿ आमगे ವೀಕ್ಷಕ दिवची म्हणले. youthofgsb सकट ವೀಕ್ಷಕಾಂಕ नमस्कार. आमगेले पेज्जे जेवणाचे महत्व सगळ्यांक ಗೊತ್ತು आसा. मंगळूर शहरांतू एक रथोत्सवाचा पर्व कालाचेरी एक पेज्जे जेवण म्हळ्यार विशेष महत्व पाविला आनी सगळ्यांक ಗೊತ್ತು आशिल्ले विशय. पूण त्या परगांवतल्यांक आयिल्यांक सकट वेवस्था म्हूण आशिल्ली विठोब देवस्थानांतू सान रितीर चलचे आशिल्ले. सान रितीरी येतल भजकांक परगांवतले येतल भजकांक विशेष जावन घेवन तांकां थंय राबच्या वेवस्था आनी तांणी सकाळ तुकून संजे वरान ते एक टायम स्पेंड करता म्हणाल खातीर जावन घेवन तांकां एक आयिल्ले अतिथींक अभ्यागत करचे तसले एक सत्कार करचे एक विठोब देवस्थानान पुढदोन चोल नायला. तशें कालक्रमेण तेका संजल म्हणारी चांग अभिवृद्धी जाता आयला
तशी आमगेल पॅन्ट म्हळ्यार परगांवन तोल म्हळ्यार हांगा आतां विठोब देवस्थान आसच्या पुरो आतां पुरा पॅन्ट वाडला म्हणटना एक एक विशेष कसं म्हणटा म्हळ्यार एक विटी रोड म्हणटाची आतां टँक कॉलनी म्हणटाची कार स्ट्रीट म्हणटाची तेंचे आतां परगांवन शे जाला कळवा तशें जावन सक्कड बजाका एक प्रितेन एक देवाल एक प्रसाद स्वीकार करका आणि देवाल अनुग्रह आम्ही पात्र जाऊ का म्हणाल कधी जाऊन घेऊन त्या पुढ दोन चोल नाही तसं एक पद्धती आजपर्यंत आम्ही विठोब देवस्थानात कोण ते चलयत आसाची तशी ह्या वैभवार चलत आसा दोन्ही दिसाचे विशेष देवाक नैवेद्य केलेलं एक पॅजगी तशीची देवाक अभिषेक केलेलं तीर्थगी निर्मालिगी ते घालून घेवन तांकां प्रसाद दिल्यारी ताजे एक विशेष फल आमगेले पोट्टा गेलेलं मात्रान आमगेले जिवनांतले एक जिवांतले कसने एक विशेष जावन आशिल्ले कसने अनारोग्य आसल्यार ते दूर जावन घेवन परिपूर्ण जावन आशिल्ले चांग स्वास्थ्य आरोग्य मेळटा म्हणाल कितें जावन घेवन सकाळचे पेज्जे जेवण कोरका म्हण पुढ दोन चोल नायले ते आजी चलयत आसाची देवान आनीक विजृंभणेर ह्या कार्यक्रम मुखारसून जेवता जाल्यार 3 दिसाचे कार्यक्रम चंदायर चलोवो आनी विठोबाल अनुग्रह आनी वेंकटरमणाल अनुग्रह सगळे पेंटेक भजकरांक प्राप्ती जावो आनी हांगाक विठोब देवस्थानाक आनी आमगेले वेंकटरमणाक अविनाभाव संबंध आसा तशी हांगा विशेष तेगेले अनुग्रहाक देवान विशेष विठोब देवस्थाना जेवता जाल्यार कसन कार्यक्रम आसा ते जाल्लारी ते वेंकटरमणाल जागेर जाल्ला तितले पुण्यफल मेळटा म्हणत जाल्यार पुढ दोन चोल नायला तशें मुखारसून सगळे पेंटेक भर जाला म्हणत जाल्यार पूर्ण विश्वास आनी ह्या पेज्जे जेवणाचे विशेष कार्यक्रम आनीकय वैभवार चोल तशी त्या सक्कड भजकांक प्रीत जाव तशी देवान हे कार्यक्रम चंदायर चलोवो म्हणून म्हगेले एक 2 उत्तरां तुमकां विशेष आमचे यूथ ऑफ GSB हांव समर्पण करता मस्त धन्यवाद भट पेज्जे जेवणा संदर्भेरी आता तुम्ही मेगेल मक्ष पडयत विंगड एक आयटम्स तयारी जाता तशीच पुरे वॉलंटियर्स दायक तयारी तूं भाग घेता आसाची ह्या पुरा आयटम्स उन्हाची उपसीत आसाची आयदनान ह्या उपसून जातरी जनान बशील कडेन वैरी होर वाटचो तसले कार्यक्रम चलता आसता हांगा निरंतर 5 दिवस ह्या पेज्जे जेवण हांगा चलचे संदर्भेरी ह्या पुरे विशय हांगा चलता आसता पेज्जे जेवणांतू एक स्वयंसेवक जावन आशिल्ला दिनकर कामत मामा सर हांगेल्याक एक ಸ್ವಲ್ಪ दिनकर मामा हांगा एक उमेद पळयत आसा पुरे वॉलंटियर्स ओपन मेळून काम करता आसाची उन्हा रंग उपसून ओर वाटचे ताय खुशी पुरे दिनाक मस्त आसा सो हांगा कसं पुरे काम चलता स्वयंसेवक जावन आमकां स्वयंसेवक जावन हांगा आमी अग्रसाळी भितर आमी आमगेलें काम कसं म्हळ्यार उपसून दिवचें आनी बाकीचे आनी वॉलंटियर्सान ते उपसिल्लेले आयटम पुरे वयर ओडून तांकां वाडचें अशें आयचे मेनू सांगचे म्हणल्यार कसं आयटम्स आसा आज तिंगळाराचे सारूक करी आनी कडगे चक्को आनी आंबुली लोणचें मिक्सड कोतला लोणचें हें पुरे स्पेशल आयटम आनी पायजे कडगी चक्को आमी केन्नाय 4 दिसाक पळोवच आशिल्लो 4 की 5 दिसाक जाल्यार 2 दिसाक लायक कडगी चक्को 5 दिवस हे पण पडार गेले निमती आजी केला तशी तो उमेदी पळोवन भारी खूश जालें दिनकर माम तुमी कितले वर्सां हे सेव करता सर मिगेल हे 57 वर्स हांव जायत लागून म्हळ्यार 7 क्लासा भितरी हांव मिगेल वॉलंटियर जावन काम सुरू केलेलें 1967 भितरी आतां म्हाका 68 वर्सां प्राय कळ्ळें तशी 57 वर्सांतू कसं एक डिफरन्स पळयलास तुमी फूड आनी आत्ताक आतां फूड पुणी तितले सगळें हें नाशिल्लें आतां बारीक उजेर जेता आसा फूड एक खंयचे एक जेव 2 आयटम रांदून आशिल्लें आतां बिब्याप करकी मागीर प्रमाणवार आयटम करून गम्मतेर करता आसा तशी मस्त पुरे माहिती शेअर केली दिनकर म्हणून तुम्ही मस्त धन्यवाद आमगे धन्यवाद
पेजे जेवणा संदर्भेरी रनपेल टीम तुम्ही मिगेल पळयत आसाची हरिखंडिगे तुलान मोहन माम हांगासर मोहन माम यात पेजे जेवणाक तयारी म्हळ्यार यात मेनू डिसायड जावचे की ताचे आयटम फूल दीस तयारी की कशें चलता फुल दीस सांजवाळ पुरा रेडी करून घेवन आमी ताका जावचे सामान पुरा हाडून घेवन तांणी एक आयटम दिता ती कमिटीची त्या कमिटी ताका जावचे आमी आयटम घेवन ताका पुरा रेडी करून घेवन सकाळी फुडें एक 6 घंटे भितर पुरा रेडी करून घेवन पॅज आमी पुरा आयटम रेडी करून दितात तशें आतां कितले जाणां टीम आसा तुमगेलो नाजाल्यार एकात 6 जाण आसता ती तशी जी चड जण जेवकाल तशें आमी एक 2 जण 3 जण एक्स्ट्रा हाडून घेवन तांगेले फायचे पराचे सांतेराचे ओडतेराचे न्ही तशी एक 7-8 10-12 जण येतात आमी तशी ताका पुरा जेवचे वेवस्था न्ही करून दितात आमी तशें आयचे मेनू तूं आमी कडकी चक्को आनी पुरो पळयत आसाची सो आतां हे मेनू डेली चेंज जाता आसता की कशी पळय 4-5 दिवस डेली चेंज जावन आसता मागीर होडतेराक पोळो खिचडी बिब्या उपकारी मागीर मिरसांगे भजो मागीर हेजें बादामी दूद आनी पुरो करून घेवन फळाराची वेवस्था आसता मागीर पुरो दिसो 5 दीस 4 दिवस पेजे जेवण ताका जेवचे वेगवेगळे आयटम आसता डेली अशी मस्त माहिती शेअर केली तुम्ही आमगेलो मस्त धन्यवाद थँक्स आता तुमका या पेजे जेवणे संदर्भ रे आईच्या आयटम्स पुरे कसं पुरे असं म्हणला की तुकून दाखवत असेल एक प्रयत्न आता करता असं हांगा तुम्ही पळयत असायचे कडगी चक्को इतले लायक एक उन्हाची दुवार येता असं आत्ता अग्रसाळे तुला भायर आयली इतल्याची उन्हा कडगी चक्को हांगा तयार जालेलो असं तशीची तिंगळावराच्या पॅज उपकरी कितले लायक असं पळयतनाची तोंडा उगदा येता कितले लायक उन्हाची एक पॅज उपकरी वय हांगा आसा तशीच नोंचे पळयत आसा तुमी हांगा नोंचे तयार जालेलो आसा पुऱ्या नमन्याचे एक आंबोली कॅरेट पुऱ्या नमन्याचे एक तरकारी घालून एक नोंचे वय बारी एक लायक दिसता हांगा पळयतनाची आमकां खावपा म्हूण दिसूं का तशेंच हुना पॅज पळयत आसा तुमी तुमगेल्या टीव्ही स्क्रिनार एक लायक हुना पेज्जा ओटू तुमी कडगी चक्को आनी एक पॅज उपकरी नोंचे ह्या पुरे लावन उठूची जेवण करतना ताजे एक रुची विंगड सकाळी येवन एक लायक रुची पेजे जेवण करून आमी कामां वचून मागीर वापस देवेल सेवेन तूं दनपार नंतर भाग घेवता जाल्यार एक संदर्भ हें एक कोडियाल तेरा संदर्भ मात्र साध्य तुम्ही खंडित अंत भितर भाग घेऊ का आमी आतां पेज्जे जेवणांतू आमगेल्या भजकांक आईल्यांक पांया दुखसलरी नतलरी प्राय जाल्ल्यांक पुरो बैशाक एक वेवस्था करता म्हणून एक उद्देशान हांगा टेबल आनी चेरा वेवस्था केलेलो आसा आमगेलो आतां हांगा वार्ताशीत आसले स्वयंसेवक उमेश कामत मामा आसा उमेश माम हांगा हे टेबल चेरा वेवस्था केलेलो आसा हे हांगा कशी वाटचे क्रम आनी पुरे कशें आसा हें कशें म्हळ्यार एक 7-8 वर्सां जालें फूड हें बी अशें नाशिल्लें वयर बैसून जेवका आशिल्लें मागीर थोड्या काळान मस्त प्राय जालेल्यांक कसं करचें म्हूण कळना येवचें मन आसता येवचें जायना मस्त नमने ते जनान येवन सांगलें मम्मा आमकां येवचें मन आसा जाल्यार नेलार बसून कशें जाता म्हूण ताका आमी कमिटीच्यान परत वट्ट करून एक सान डिसिशन काडलें कसा म्हळ्यार सिनियर सिटिजन्सांक एक प्रामुख्य दिवका कसं जालें म्हळ्यार तांणी सानपणा साकून हें देवाल तेरा आयिल्ल मनीस तेन्ना सान रितीर आसतना विठोबान देवस्थानांत आसता साकून आयिल्ल मनीस जाल्यार काळांतर जन चडता गेले आमगे समाज वैरत आयलें जाल्यार ते आमी सिनियर सिटीजन म्हळेलें घरांत कशी आनम्माक प्रीती विश्वास दिता की
तशी प्रकार हांगा बसकोर चंद कोण कसं नाही तोंदरे जायनाशी आम्ही आद्यते देऊ का प्लस तांकांय मना तृप्ती जावं का कसं म्हणा त्यांनी फूड सेव केलेलं असं त्यातनं कष्ट आशिल्लें जाल्यार पुरो जन आतां हो माम म्हणटा 8 वर्स ताका सान सकून फ्राय केला आज ताका 68 जेवण अशें पुरो 60 वर्स ताणें सेव केला जाल्यार आतां करतात 72 पळय जाल्यार तो उमेद घेवन वाडोवंक प्रति एक येतात कसं जाल्यार आमी तें इन्स्पिरेशन दिवन तांकां सगळ्यां चंदायेर मर्यादेर बस करून जेवण देवाल प्रसाद म्हणून प्रत्येक हें करता ती आनी तशी स्वच्छतेक आमी मस्त इम्पॉर्टन्स दितात कसं जाल्यार म्हळ्यार स्वच्छता केन्नाय जावपाक जाता हांगा पडता आसता उठयतात जाल्यार हेच प्रकार टेबल गेबल क्लीन करून चंद करून मना तृप्ती जावं तशें आमी देवाले प्रसाद म्हणून व्हरता आसा ती सगळ्यांना तृप्ती जावन घेवन प्रत्येक आमगे समाज बांदवांक हाजी खुशी मेळका मुखार जाल्यार तशी अशी चंद जावन चल तशी देवाले अनुग्रह सगळ्यां वयर जावका आनी वॉलंटियरांक तशीची शक्ती दिवन सकाळीं ओग्गी आमी 5:30-6 भितर येता ती तशींची एंड ताईं जावन वरल्यान विलावारी आनी कोरनूच वच्चे जाल्यार मी तशींची सगळे आमगे सहकार दिवन मुखार चंदार चलका म्हूण देवाले मागता आमगे लोट आतां अर्जून आसा पेजे जेवणा बसले आसा हांगा एक सल्पून अर्जून पेजे जेवणा भाग घेतलेलो आसा आयचे पेजे जेवण कशें दिसता आयचे पेजे जेवण बरें लायजाला आमी लायजाला म्हणच्या पयशे देवाल प्रसाद म्हूण खावका अशी देवाल प्रसाद आमी खावच्या मस्त खुशी जाता आसा हे मेळचे आमगेले एक व्हड सौभाग्य आनी मुखार त्या देवान आमकां आपोवन पेजे जेवण जेव तशें करोका एक मस्त खुशी जाता हे पळोवन मस्त धन्यवाद थँक्यू आमगे लोटात भारती पै माय आसा हांगा पेजे जेवणा बसले आसा हांगा एक सल्पूल भारती माय आज पेजे जेवणा येयला आसा कितले खुश आसा भाग घेवन भारी खुश जाता ताजे तरी आसतील काम सोडून हांव न्ही कितले वर्सांतल्यान भाग घेता आसा तुमी पेजे जेवण हें स्टार्टिंगसून हांव येता आसा इतले वर्सां कसो डिफरन्स पळयलो जेवण पुरो चड येता आसा ती मागीर वॉलंटियर्स पुरो चड आसा ती ते खुशी जाता मस्त धन्यवाद आमगेला उलयला थँक्यू आता पेजे जेवणा भाग घेता रेखाशण अन्य आसायचे हांगेला उलया एक मागीर पेजे जेवणान तूं भाग घेतलेलो आसा कशें दिसता केन्नाय व्हडे तरी एवरी इयर हांव पेजे जेवण म्हणून येता एक तेक म्हणून फिलींग विंगड एन्जॉयमेंट विंगड ते हक्क जेवण येयले देवस्थाना जेवणा रुची त्या विंगड बट हे तशीच विंगड नमून एक म्हणून रुची कितले वर्सां भाग घेता पेजे जेवण हांव 28 इयर्स जाता सो डिफरन्स कसो पळयता इतले वर्सां फूड जन आशिल्लें ती बट आतां जन मस्त मस्त येता सर तेक म्हणून म्हणा खुशीक एक हें जाता मस्त धन्यवाद थँक्यू टू रघुराम पैमाम आसा रघुराम पैमाम आज पेजे जेवणा भाग घेतलेलो आसा कितली खुश आसा भारी खुशी विशय ह्यो मेन जावन परगांवच्याक तांणी पळय हाजी कितें येवन तांकां रात्री जेवण कशें मेळटा जे हें सकाळचें जी पेजेचें आसा पळय तें एक टेस्टाची विंगड म्हळ्यार ते गडगे चाक्को हें असल पळय तांकां पळय ते मुंबय हैदराबाद ताका लागून परंग येता पळय तांकां भारी एक नमुने हाजी विशय हांगा येवन सुरेखाची येवन राबताची हाजी केतराची मेन तेशी भारी एक चांग विशय कितले वर्सां भाग घेता आमी पेजे जेवण म्हळ्यार कशें म्हणून अप्रूप काल आनी आज आयला हांव कशी टायम मेळटा तशी येता हांव बट रेग्युलर म्हणून ना बट येता तशी बारलो एक विशय वेवस्था न्ही पळोवन वेवस्था बार चांग आसा त्या वाडची विशय ज्यो कुडले भयंकर फास्ट आतां हांव पळय बदल म्हाका टायम नाशिल्ले जाल्यार हें पळोवन कुडले रिगलो वगी वच्चे येता म्हणून त्या उद्देशार तशी बारी खुशी जाला
देसी मस्त धन्यवाद थँक्यू. वय जय जय. आता आमच्या लोट एक सांग चाललो पेजे जेवणा बशिला सांगायला उरलंय आता नाव कशी कशी गणेश नरसिम्हा पै पेजे जेवण कशी झाला कशाला पेजे जेवण लाय जला लायक झाला कसं पुरं हे जेवतं असं पॅज सुके कगी नॉनचा आणि तू कंची फेवरेट आयटम तुझ्याला नॉनचा मंचू ओके मस्त थँक्स उरलेलं का तरी थँक्यू आमगे लोट आता विटोप देवस्थानाच्या हनुमंत कामत आणि असायची हनुमंतಣ್ಣ पेजे जेवण आज दोन्ही दिवस काय 5 दिवस पेजे जेवण कसं चलतं की त्याची तयारी कशी चलता म्हळ्यार ही कूड या हांगा जाता आशिल्ल्या म्हाका ಗೊತ್ತಾಸಿರ म्हणजे कूड विठोब देवस्थाना तर्फे मेळची पेजे जेवण जावचें म्हणून म्हळ्यार कूड हांगा आमगेल्या वेंकटरमणाला ब्रह्मरथोत्सव म्हणल्यार खंय खंय चुकून पुरो चमकून येवचें तांकां रब्बूक आनी हांगा देवस्थानाच्या कार्यक्रम जाताना सांजे जेवण जाता तेन्ना हॉटेल ना तांकां भूक लागता म्हणजे खातीर पेजे जेवण एक 100 वर्स कूड लागून स्टार्ट जाल्लें म्हणून आशिल्लें म्हाका वता आशिल्लें तेचें जाता आशिल्लें ताचे मागीर कसाची पुरो जावन जाल्लें ताण करचें म्हणून आशिल्लें मागीर आमकां कशें जालें म्हणल्यार विठोब देवस्थाना चुकून हें करता आशिल्लें खैर काम म्हणून जाताना आमी विठोब देवस्थानाच्या तर्फेन चुकून वेंकटरमण देवस्थान हें करताना विठोब देवस्थान कर येता म्हणटा त्या आत्ता येता आमी वेंकटरमणाला वैभव ಒಟ್ಟು विठोब देवस्थाना चुकून पेजे जेवण करता म्हणून जाल्यार हाका पूर्ण सहकार आमकां वेंकटरमण देवस्थाना चुकून आसा म्हळ्यार एक विठोब देवस्थान आनी वेंकटरमण देवस्थानाक एक संबंध व्हडलो संबंध ना म्हणून जाल्यार इतले व्हड कार्यक्रम वेंकटरमणाला विठोबाला दयनातिला चंदार जावचें साध्य ना मागीर आतां कशें म्हणल्यार जेन्ना कांय खुशी म्हणल्यार आमी विठोब देवस्थाना चुकून सप्त करताना आतां हें पेजे जेवण करताना ज्ञानाक एक आमी देवाल प्रसाद केला लायक आशिल्ल्या तृप्ती जावका ಒಟ್ಟು आमगे नामिका वास्ते कोण गेल्यार निमगे कसले येना येना तृप्ती जावका म्हणजे खातीर एक चंद हाजेर एक खुशी जावची तसं टेस्ट दिसा एक नमण्यार कोण आमी सेव करताच आता दिसा एक नमनाचे आयटम म्हणून सांगलं आज पूर्व तयारी कशी चलता कितले दिवस पूर्तला ना आज एक तयारी प्रारंभ जाता प्रारंभ कशें म्हणल्यार आमगेला विठोब देवस्थाना मॅनेजिंग ट्रस्टी मरोळी सुरेंद्र कामत आसत त्यांनी सूर्यकाची देवस्थानाक एक लेटर दितात पेजे जेवणाक कल्याण मंडप जाय म्हणून ताचे मागीर आमी कसं करता म्हणल्यार रनपे आपोवन घेवन येवन तेगेले एक लिस्ट केल्लेलें अशें म्हणल्यार कितले कटार जाय वरची कटार रंडप करची कटार दवलो दाई हें पुरो ते थोडे आयटम वरचे आयटम मम्माय देवस्थाना चुकून आसताचे रंडप करचे व्हडले व्हडले कटार वेंकटरमण देवस्थाना चुकून हाडटाचे मागीर तशीची कशी म्हणल्यार वॉलंटियर्साक एक भेट करताची हाडा येवका हाडा म्हणून तशी चर्ची एक भयंकर निजावन तो एक व्हड विशय कशी म्हणल्यार संजे देवस्थानांतू राजांगणांतू वाहन चर्ची 7 गंटे हांगा येताची त्या व्हड विशय ते म्हणल्यार आत्ताचे आमगेले एक सिट्युएशन कशें आसा म्हणल्यार जेन्ना डिस्को ऑर्डर कळगा खाली पॅन्ट शर्ट घालून शो करची चेड तसल कडेन आमगेले चेरक्या कास मारून देवस्थाना वाहन सकाळी 7 जावका जाल्यार हांगा येताची पुरा इतले जनाक आतां खाली 3-3.5 हजार जेवण पेजे जेवण आज 4,000 आज पाय पराक 4,500 5 दीस पळार ताकाच मला पूण 5 दीस पेजे जेवण आशिल्लें मागीर ब्रह्मरथोत्सवाक जेवण केल्यार हें जाता कर्कट जाता म्हणल्यार खातीर आतां पळार करचें बिब्या करी सट्ट दोचकी इडलीची बदामा दूद म्हणून कशें म्हणल्यार देवान विठोबान जावो वेंकटरमण जावो मम्माय देवस्थानान आमकां ते करचे खातीर एक धैर्य दिला
उणे पण जायना तसे नंतर नसला रे आणखी एक मनीस पुरुषोत्तम पै म्हणून कळवा ऊर्वस्टोराचो तो वेंकटरमण देवस्थान येवन म्हाका पेज्जे जेवणाक हची सेवकार का म्हणून ताणें एक 57,000 दिवक जाल्ले रे आनी गोकुलनाथ प्रभू त्यांनी एक 50,000 दिवक म्हणून गेले रे तुम्ही वैभवार करा जेनाक तृप्ती जावची करा हांव तुमकां ताका जाय जाल्ले संपन्मूलकी वस्तू रुपारकी हांव आसचो म्हणजे हें दाखोवन दिवचें ताच्या आमकांय धैर्य जाता जेनाक जाय जाल्ले दिवया देव दिता जाल्यार जेनाकय देवान दिवचें कशें जाल्यार म्हाका पर्सनल न्ही नंतर आमच्या ट्रस्टी तांकां न्ही जेनाक सेवे खातीर तशें जेना पावता म्हणजे खातीर चंदार करतात. मस्त माहिती आमगेल्या वीक्षका लोक शेअर केलेलं सर हनुमंतಣ್ಣ मस्त धन्यवाद. आता पेजे जेवणाक आयिल्ले दिसले एक स्कुला वता अशें चल्ली आमगे लोटस सांगे लागी उलोया नांव कशी एच रक्षा शेणे खंयची क्लास 7th सो पेजे जेवणा आयिल्ले सर कितले वर्स तुला येता सर आणि आज भाग घेवन कितले खुश आसा सुमार वर्ष सो आता पेजे जेवणा भाग घेवन आता भायर आयिल्ले सर हागे लागी ಸ್ವಲ್ಪ उलोया नांव कशी सात्विक भट आज पेजे जेवणा भाग घेतले सर कितले खुश आसा लायक जाला मस्त काळ तुका येता आसा अशें येवचें स्कुला जेवचें आनी स्कुला वचचें आमगे लोट आता गजानन नायक मामा सर पेजे जेवणा बशिल्ले सर हागे लागी उलोया नायक मामाजी पेजे जेवणा आयिल्ले सर कशें दिसता केन्ना येता हांव सुपर आसा सुपर म्हण सुपर असं जेवण खंय मेळना लायक आसा पूर आयटम लायक आसा हांगाची वेवस्थे ಬಗ್ಗೆ सांगची म्हण जाल्यार तेव्हा भारी लायक आसा सिस्टमॅटीक वेवस्था टायम सोडता जे सडकांनी कोणाय राखू ना तसलें ना क्लीन अँड नीट वेवस्था आसा लायक आसा मस्त धन्यवाद थँक्यू थँक्यू आमगे लोट आता हांगा एक स्वयंसेवक जावन काम करता आशिल्लो प्रकाश नायक मामा सर प्रकाश नायक मामा हे पेजे जेवणांत स्वयंसेवक करता आसत तुमगेलो अनुभव कशी अनुभव म्हळ्यार सुमार एक 20 वर्सां हांव हें कामाक केन्ना येता म्हळ्यार हें काम म्हळ्यार वीर व्यंकटेश्वर सेव अशें येता तातूंत आमी काळात पुण्मा म्हणून आशिल्लो तो पुण्मा म्हणून मागीर आत्मीय तो तागे लोट हांवें वॉलंटियर जावन काम केलें मागीर ऑर्केस्ट्रा करता आशिल्लो मुरलीधर कामत करप आमी पद आनी म्हणटा जनाक मनोरंजन ताजे देवताना ताजे मदेर दिता तशेंच इतल्या वर्सां तूं भाग घेतलेल्यान तूं कसं लायक डिफरन्स पळयत आसा तुमी कसं लायक जेवणाला येवचे की रांदपान तुगे कसं एक डिफरन्स पळयत आसा नाही मस्त डिफरन्स दिसता रांदपान जाल्यार आतां विशिश्ट जेवण विंगड बगे खाद्य जाता आसा ताजे नंतर जेवणाक मस्त मात मस्त चारके वॉलंटियर जेवणाक स्वयंसेवक जेवण काम करता आसा जाल्यार उमेदवार आसा मस्त धन्यवाद आमगेलो उलयलो थँक्यू स्वयंसेवक जेव्हा आशिल्ले सुब्राय नायक मामा सर नायक मामा आमी पळयलें सर तुमी आयिल्ले जनाक पूर एक वेवस्थीत रितीरी बैसाची की असल पर मस्त सेवा करता आसतली सो त्या वेवस्था कशी हांगा पेजे जेवण आयिल्ले तेन्ना त्या एक वेवस्था कशी आसा पळय पेजे जेवण 7 गंटा स्टार्ट जाता हे काल आनी आजी 7 गंटा स्टार्ट जाला फस्ट स्टार्ट करतना आमी बार लायन घालताची ते बार लायन एक वळ वाडटा आमी
दोन्ही वळ वाटतात कशी म्हळ्यार दोन दोन लाईन एक दोन दोन लायनाचे एक वळा तशी वडता वताची ताजे नंतर कंटिन्यू जेवण दोन दोन लाईन एक वळा तशी म्हणटना जेन्ना आईल्यांक सीदा वचून बसयताचे वाडताचे आज पळयल्या लेखाक आमी सादारण 6 दोकून 7 निमिष भितर पान्न घालतरी तांणी भितर येतरी 6 दोकून 7 निमिष भितर जेवण जाता म्हळ्यार तसो एक पंत सिस्टम केला म्हळ्यार कितले जेन्ना ऊण आसल्यार वाडोवक असले तोंदरे जेवचे आईल्यांक इमिडिएटली जेवण जेवका हात धुवन कशी गेल्या म्हूण कळून जा मी ताका म्हळ्यार पण हांगा मस्त जेन्ना चेडू येताची चेडू हांगा येतना म्हणटा मामा वगी येतना म्हणटाची कित्याक म्हळ्यार स्कुला वचोका ताजे खातीर आमी पुरा जाणां तशी लायन बाय लायन वाडलेले जेवण 7 निमिष भितर एक लायन जाता तेजे जेनाक एक खुशी आसा आनी आमकां जल्लेले तितले चड जेनाक वाडूंक एक इंट्रस्ट आसा आनी ह्या पंत कशी चेडू आमगेले वॉलंटियर आसा कांय तोंदे ना कित्याक म्हळ्यार मस्त जेन्ना वॉलंटियर्स आयल्याची तेजे वाडोवंक एक खुशी जाता आमकां मस्त जेन्ना येयले तशें आमकां वाडटना घे आनी उमेद येता शिवाय जेन्ना ना म्हणजे जाल्यार उमेद उणें तेजे चेडू म्हाका खुशी जाला आना म्हाका वगी घर कडेन वचचें येता आनी संजेक प्रिपेर जावपाक न्हू तेरा येवच्याक तेजे बारीक खूश जालें पळय मस्त माहिती शेअर केला मस्त धन्यवाद आमगे लोट आता स्वयंसेवक जावन आशिल्ले सुब्राय नायक मामा सर नायक मामा आमी पळयला सर तुमी आईल जनाक पूर एक व्यवस्थित रितीरी बैसाची की असल पूर मस्त सेवा करता आसतली सो त्या व्यवस्था कशी हांगा पेजे जेवण आईल तेन्ना त्या एक व्यवस्था कशी आसा पळय पेजे जेवण 7 गंटे स्टार्ट जाता हे काल येनी आजी 7 गंटे स्टार्ट जाला फस्ट स्टार्ट करतना आमी बार लायन घालताची ते बार लायन एक वळ वाडटा आमी दोन्ही वळ वाडटात कशी म्हळ्यार दोन दोन लायन एक दोन दोन लायनाचे एक वळा तशी वडता वताची ताजे नंतर कंटिन्यू जेवण दोन दोन लायन एक वळा तशी म्हणटना जेन्ना आईल्यांक सीदा वचून बसयताचे वाडताचे आज पळयल्या लेखाक आमी सादारण 6 दोकून 7 निमिष भितर पान्न घालतरी तांणी भितर येतरी 6 दोकून 7 निमिष भितर जेवण जाता म्हळ्यार तसो एक पंत सिस्टम केला म्हळ्यार कितले जेन्ना ऊण आसल्यार वाडोवक असले तोंदरे जेवचे आईल्यांक इमिडिएटली जेवण जेवका हात धुवन कशी गेल्या म्हूण कळून जा मी ताका म्हळ्यार पण हांगा मस्त जेन्ना चेडू येताची चेडू हांगा येतना म्हणटा मामा वगी येतना म्हणटाची कित्याक म्हळ्यार स्कुला वचोका ताजे खातीर आमी पुरा जाणां तशी लायन बाय लायन वाडलेले जेवण 7 निमिष भितर एक लायन जाता तेजे जेनाक एक खुशी आसा आनी आमकां जल्लेले तितले चड जेनाक वाडूंक एक इंट्रस्ट आसा आनी ह्या पंत कशी चेडू आमगेले वॉलंटियर आसा कांय तोंदे ना कित्याक म्हळ्यार मस्त जेन्ना वॉलंटियर्स आयल्याची तेजे वाडोवंक एक खुशी जाता आमकां मस्त जेन्ना येयले तशें आमकां वाडटना घे आनी उमेद येता शिवाय जेन्ना ना म्हणजे जाल्यार उमेद उणें तेजे चेडू म्हाका खुशी जाला आना म्हाका वगी घर कडेन वचचें येता आनी संजेक प्रिपेर जावपाक न्हू तेरा येवच्याक तेजे बारीक खूश जालें पळय मस्त माहिती शेअर केला मस्त धन्यवाद इतले वेळ थंय पळयलें तुमी पेज्जे जेवणाच्या विशेषता पुरे जण हांगा काम करता आशिल्ले स्वयंसेवक तुलान येतले भजक हांगा येवन तांणी ह्या पेज्जे जेवणा भाग घेवन तांकां कशें दिसलें आनी तांगेले अनुभव पुरे तुमगेलो तो शेअर केलेलो आसा तुमकां आयची एपिसोड पळोवन मस्त खुशी जाला म्हणून आमी लेखता आसाची अशीच ह्या कोडियाल तेरा संदर्भेरी निरंतर कवरेज आनी 5 दिवस आमी तुमगे मुखार हाडता आसताची खंडीत तुमी मिस करनाशी पळयताची म्हूण लेखता आसा इतले वेळ पळयल खातीर मस्त धन्यवाद